On Goa's Legislators' Day, Chief Minister Dr. Pramod Sawant said the laws and policies shaped everyday life and guide state's development. Emphasizing the responsibility of elected representatives to voice public concerns and work towards solutions, the CM stated that a strong legislature is the foundation of strong democracy and assured that the Goa government is taking steady steps to keep governance citizen-centric. लेजिस्लेचर डे हो फोरम खूब कमी राज्यांनी आसा पण आमकां गोंय राज्यान आमच्या लेजिस्लेचर डे हो फोरम असल्या कारणान लेजिस्लेचरांच्यो एक्स लेजिस्लेचरांच्यो सगळ्यो समस्या आमकां मांडपाक मेळटा आनी त्या निमित्तान आमचें मन उक्तें करपाची संद आमकां ह्या दिसाच्या निमित्तान मेळटा. आमी पळयता की वेरियस आमकां वेगवेगळे लेजिस्लेचर डेच्या निमित्तान हांगासर सगळे जाण जे एक्स एम एल एक परत एकदा विधानसभेत येवपाची आनी सगळ्या जाणांक मेळपाची एक व्हड संद हांगासर मेळटा. आमचे स्पीकर आनी आमची लेजिस्लेचर कमिटी ही इनिशिएटिव्स घेता आनी दर वर्सा हो कार्यक्रम खासा असो आयोजन करता. हांव लेजिस्लेचर कमिटीचे बी खूब खूब अभिनंदन करता की त्या निमित्तान तुमी पुराय वर्सभर वेगवेगळ्यो तरी करस्पॉन्डन्स त्यांच्या कडेन करता आसतले. तुम्ही एक म्हणजे आम्ही म्हणटा की रिटायर्ड लेजिस्लेचरांक परत एकदा उलोवपाची संद दिता आणि नवीन लेजिस्लेचर जर जावपाचें आसा तांच्या खातीर संद तुम्ही दिता. तुम्ही स्टुडंट पार्लमेंट हो कार्यक्रम जो ऑर्गनायज करता आणि त्या स्टुडंट पार्लमेंटाच्या निमित्तान वेगवेगळ्या कॉलेजींतल्या स्टुडंट्सांक म्हणजे पार्लमेंटरीयन कसो आसचो लेजिस्लेचर्स कसो आसचो हाजी संद तुम्ही तांकां उपलब्ध करून दिता. म्हाका दिसता ही एक बरी एक्टिविटी तुम्ही दर वर्सा चलयता आणि त्या निमित्तान वेगवेगळे स्टुडंट्स ह्या एक्टिविटीनी पार्टिसिपेट जाता. खूप कॉलेजीचे भुरगे त्या निमित्तान कोण स्पीकर कोण CM कोण अपोजिशन लिडर कोण वेरियस विशय हे बी त्या फोरमाचेर मांडटा. एक हांव स्पीकर आसतनाय पळोवपाक मेळ्ळी आनी हांव CM जाल्या उपरांतूय बी ह्या एक्टिविटीत वांटो घेवपाची संद म्हाका मेळ्ळी. म्हाका दिसता म्हाज्या पयलीं खूब जाणी वक्त्यांनी आपलें भाशण केलां आसतलें. हांव अपोजिशन लिडराकूय विचारतालो की अपोजिशन लिडराचें भाशण ताच्या पयलीं जालां. हांव आयल्या उपरांत बाब दोतोर फर्दीन रबेलो आनी बाकीचे निर्मलाताई सावंत आसतले किंवा राजाराव गोन्साल्वीस बाब प्रकाश वेळीप हांचें उलोवप हांव येयल्या उपरांत जालें. गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस आमकां सगळ्या जाणांक खबर आहा. वॉट एवर म्हणजे गोंयच्या चरण घडणीत ज्या वेळार सरकारात आयल्या सत्तेत आयल्या तांच्यांनी गोंयच्या विकासा खातीर ही वेगवेगळी कामां केल्या आणि आतांचे गव्हर्मेंट इट इज अ कंटिन्युअसली करीत आसा. आमी पळयता की गोंयच्या विकासा खातीर म्हणटा आसतना वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो आयदर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट ह्यो सातत्यान सरकाराक करीत आयिल्ले आसा. आमी पळयता की लेजिस्लेचरचें काम की नवीन कायदे करप आसा त्या कायद्यांनी सुदारणा करप हें काम सातत्यान आमी सगळ्या जाणांनी आमी एसेंब्लीत आसतना आमी सातत्यान केलां. म्हणून आमी पळयता की उदरगती कडेन वयता आसतना वेगवेगळी कामां ही गोंयांत केल्या आनी आमी जशें म्हणटा की काही सायड इफेक्ट हे आमकां भोगचे पडपाक लागले. हांव ना म्हणना कारण ज्या पद्दतीन गोंय राज्याचें इंडस्ट्रियलायझेशन जाल्ल्या प्रमाणे आनी मायग्रन्सी गोंयांत ज्या पद्दतीन मोठ्या प्रमाणात वाडत गेल्या त्या पद्दतीन गोंयचे लोक थोडेशे सफर जाल्या म्हणपाक कांय हरकत ना. कारण आमी तशें पळयता की इंडस्ट्रियलायझेशन हें 2000 सालांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे टुरिजम इंडस्ट्रीच्या बरोबर बाकीची इंडस्ट्री गोंयांत वाडल्या आणि मायग्रंट लेबर म्हणत हे खूब मोठ्या प्रमाणात वाडल्या कारणान वेगवेगळ्यो समस्या ह्यो क्रिएट जायत आसा. म्हजें सरकार हे प्रत्येक फावटी आमी जशें म्हणटा की विकासाच्या बरोबर जायते नवे रिफॉर्म हे म्हज्या सरकारात सातत्यान हाडपाचोय प्रयत्न हो सातत्यान म्हज्या सरकारात केले. हांव पळयता की हे करता आसतना म्हजें घर ही हाडलेली नवी योजना हांव अजुनूय फर्म आसा की म्हज्या घरा सारकेली योजना जी आमी लॉन्च केल्या ही 1972च्या पयलीं आसलेली घरां आसतली किंवा ताज्या उपरांत गव्हर्मेंट लँड कोमुनिदाद लँड किंवा प्रायवेट लँड ह्या जागेत बांदलेली घरां आसतली ही रेग्युलरायज करपा खातीर आमी जायतीं पावलां उचलल्या आनी जेचो मेजर फायदो 95% फायदो हो आमच्या गोंयकाराक फर्मली जातलो. हितूर हांव सक्षम सांगपाक शकता की आमकां गोंयकाराक हाचो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. सरकारान घेतलेली वेगवेगळी डिसिजन्स जावं ते पिंक फोर्स आसतलें स्वयंपूर्ण गोंय आसतलें स्टाफ सिलेक्शन आसतलें किंवा SIT लायन ग्रॅब आसतलें
आमी पळयता की SIT लँड ग्रॅब फॉर्म केल्या उपरांत सरकाराच्या ह्या एका कायद्यात खूप मोठ्या प्रमाणात जी लँड फ्रॉड राज्यात चलताली, मागीर ती गव्हर्मेंट लँड आसुनी किंवा कोणाची प्रायवेट लँड आसुनी, फॉर्ज डॉक्युमेंट करून विकपाचें खूप मोठ्या प्रमाणात जे सुरू जाल्लें हें पुराय बंद जालें आतांच्या घडीक तरी. आनी अशा पद्दतीची लँड स्कॅम हे हॅन्सफोर्थ तरी जावची न्ही हाजी पुराय काळजी ही म्हजें सरकार सातत्यान घेत आसा. हांगासर जायते विशय आमी पळयता, आयदर म्हादयी आसतले, लँड रिलेटेड इश्यूज आसतले सातत्यात काडल्या. म्हजें सरकार ह्या बाबतींत म्हणजे जायते पॉझिटिव्ह निर्णय आमी म्हणटा सरकारान जायत्या वेळार घेतल्या. एग्रीकल्चर लँड कन्वर्ट करची न्ही हाज्याय खातीर म्हज्या सरकारान ऑलरेडी पावलां उचलल्या. एग्रीकल्चर लँड हाज्या खातीर कन्वर्ट जावची न्ही हाज्या खातीर म्हादयीच्या बाबतींत म्हजें सरकार फर्म आसा. आजुनूय हांव सांगता की खंयच्याच बाबतींत आमी म्हादयीचें उदक हें डायवर्ट करूंक दिवचें ना. निर्मलाताईन म्हणजे तुमकां आजुनूय बी खूब फावटी तुमी आनिकूय भाशण हांगा येवन करचें ह्या देवा लागीं हांव मागतां की आनिकूय फुडल्या जायत्या वेळाचेर तुमकां हांगा उलोवपाची संद मेळची. इंटरव्हेन्शन एप्लिकेशन घालपा खातीर डेफिनेटली तुमी सक्षम आसा की आनिकूय जाय जाल्यार तुमी घालूंक शकता. बट सरकार ही केस ही सामकी म्हणजे हांव लागच्यान मॉनिटर करता. खंयच्याच बाबतींत आमी ही केस लूज जावचें ना हें हांव फर्मली सांगूंक शकता. म्हादयी प्रवाह जो हांगा फॉर्म जाल्लो आसा वीच इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट हें हांव कारण हांवें लागच्यान ही केस स्वताय पळयल्या. ताच्या खातीर आयच्या घडीक हांगासर उलयता आसतना हांव चड वेळ घेवचो ना. बट एक गजाल मुद्दामून एक्स लेजिस्लेचर तेंचे फेलिसिटेशन्स हांगासर जावपाचे आसा. त्या सगळ्या जाणांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. तांकां हेल्दी लायफ मेळचें आनी तांच्यांनी अशाच पद्दतीन म्हणजे लेजिस्लेचर फोरमाच्या बाबतींत माध्यमांतल्यान आसतले किंवा बाकीच्या वेळार आपल्याक जायती सजेशन्स आयदर स्पीकर किंवा चीफ मिनिस्टर हांकां धाडून दिवची. तुमच्या योग्य सजेशनाची दखल तुमच्या सगळ्यांच्या हे सरकार अवश्य घेतलें आनी गोंयच्या इंट्रस्टात ही आमकां जी पावलां उचलपाक जाय, कायद्यान जी पावलां उचलपाक जाय ते सरकार डेफिनेटली गोंयच्या आनी गोंयच्या लोकांच्या हितांत अशा पद्दतीची सगळीं पावलां उचलतलें हें हांव तुमकां इतकें सांगता. आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक आश्वस्त करता की आमी सगळे जाण मेळून हे गोंयच्या हिता खातीर सगळ्या जाणांनी मेळून काम करता आनी करीत रावतले इतकेंच सांगता. आनी लेजिस्लेचर डेच्यो हांव परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.